मुख्य उद्देश जेन्ना हे मिशनान पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो मुद्दो ज्या वेळाचेर मुखार व्हेलो त्या वेळाचेर प्रत्येक गोंयकार आनी खास करून जो ट्रायबल कम्युनिटी भितर जो जन्म घेतिल्लो आसा ताका दिसता की ह्या ट्रायबल कम्युनिटीक गेली कित्येक वर्सां राजकीय आरक्षण मेळचें आणि ह्या संदर्भात त्या वेळा पयचे लिडर्स ते आतां पर्यंत लिडर्स आनी सगळ्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा पूण खंय तरी इलेक्शनाच्या जेन्ना दीस लागीं येतात तेन्ना खंय तरी फूट घालप हें बरोबर न्ही ही योग्य न्ही अशें म्हाका तर दिसता कारण म्हाका दिसता ह्या सगळ्या भितर हांवें जितलें निवडणूक लडयले पळय न्ही लोकांनी केन्ना निवडणूक म्हणटा ती पळोवना पूण म्हजें एकूच सांगणें आहा सगळें ज्यो काही गोष्टी पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची गोष्ट ज्या वेळाचेर आमी उलयतात त्या वेळाचेर सरकार येनात्यान आमी बरोचसो प्रयत्न केल्लो आसा आदरणीय देशाचे गृहमंत्री त्याच बरोबर मिनिस्टर ऑफ ट्रायबल अफेर्स त्याच प्रमाणे बाकी सगळे जेंका आमकां मेळपाक जाय आनी त्यो मुखार व्हरपा खातीर आमचोय तितलोच वांटो आसा पूण खंय तरी पॉलिटिकलाक इलेक्शन कॉन्टेक्स्ट करप एक सादो मुद्दो घेवन जे एश्युरन्स सरकारान दिल्ले आसात म्हाकाय खबर आसात की एश्युरन्स बरेचशे फावटी आयिल्लीं गेल्लीं सरकारान दिल्ल्या पूण आमी आज ठाम आसात आनी आमी आज वडून धरिल्ले आसात हें जावपाकूच जाय म्हणून तरी आसतना ह्या जे कोणाक इलेक्शन बीन निवडणूक जर लडोवपाची तांकां इच्छूक जे आसा कारण ह्या लोकशाहीक प्रत्येकाक अधिकार आसा त्या अधिकारा पूण त्यांचो इंटेन्शन कितें आहा हें पयलू क्लियर जावपाची गरज आसा अशें म्हाका तर दिसता आनी एक गोश्ट हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदता की हांवें हो बरोचसो प्रयत्न केल्लो आसा कोणाक वडोवपा बीन खातीर बीन तर कितें जर प्रयत्न जर आसा जाल्यार तो कोणी करचो न्ही इतलेंच म्हणजे जिखपा खातीर रावतले जाल्यार काही गोश्टी डेफिनेटली तुमी मुखार सरचे अशें म्हजें तांकां सांगणें हांवें दोनूय गोश्टी उलयल्यो आसा पूण खंय ना खंय तरी कोण तरी आमकां फुलयता तुम्ही निवडणूक लडात हें बीन काही गोष्टी जर आहा जाल्यार हो निर्णय योग्य न्ही असो म्हजें ठाम राजकारण जाता काय दिसता तुमकां ह्या विशयाचेर हांकां दिशाभूल करून खंय तरी विरोधक त्या गोश्टी कडेन हांव राजकारण जाता हें जाता तें जाता तेजेर हांव कांय कमेंट करपाक शकना कारण ते तांकांच खबर पूण आमचो ह्या राजकीय आरक्षणा खातीर जो आमी जी मेहनत जी घेतिल्ली आसा कारण हे जे लोक जे आज कोण पॉलिटिकल रिजर्वेशना खातीर जे रस्त्यार येतात तितून एक दोग जाण जर सोडले जाल्यार ह्या एकंदरीत मुवमेंटान खातीर कोण नाशिल्ले तेणी फक्त ते आतां मातशे खंय तरी येल्ले आसात आनी हांवूय तांकां सांगता प्रत्येकान मुखार येवपाक जाय इट इज नॉट ओन्ली समबडी हू हॅज टू ऑलवेज लीड हेंवूय जावपाक जाय ना लिडर तयार जावपाक जाय ह्या संदर्भान हांव तितलेंच पूण लिडर ज्या वेळाचेर आपूण एक काही गोश्ट हातान घेता ती धसाच लायतले ताचे विपरीत परिणाम सुद्दां कोणाचेर जावचे न्ही हेवूय ताणें पळोवपाची गरज आसा मिसगायड करता दिसता तुमकां आतां ते तांकां खबर न्ही आतां मिसगायड करता खरें म्हणल्यार निवडणुकीच्या ऐन त्या टायमाचेर हें तातूंतल्यान फुटप बिटप हें रॉंग सिग्नल दिता असो विशय आसा म्हाजी जर वैयक्तीक गोश्ट जर तुमी जर म्हणटले जाल्यार अजुनूय हांव समाजा कडेन एटॅचमेंट आसा प्रत्येक गोश्ट मंत्री जावन सुद्दां बरें कितें वायट कितें सदांच हांव मार्गदर्शन करीत आसता आनी ज्यो काही गोश्टी आज पॉलिटिकल रिजर्वेशन एकूच डिमांड घेवन आमी रस्त्यार येवनाशिल्ले आमी जवळ जवळ वट्ट 12 डिमांड घेवन आमी रस्त्यार आयिल्ले आशिल्ले बऱ्योचश्यो काही गोश्टी आज ह्या बारीक लोकांक समाजाक आज मेळपाक लागले आसात तातूंत खरें सुद्दां हेजेर सुद्दां चर्चा जावप विश्लेशण जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आनी म्हणून हांव म्हणटलो की लोकशाही प्रमाणे ज्यो काही गोश्टी वचपा खातीर कारण प्रत्येकाक आज विचार आसा आनी प्रत्येकाक निर्णय घेवपाची क्षमता आसा त्या क्षमते प्रमाणे ताणें निर्णय जर घेतलो जाल्यार ही तांची मर्जी जावन आसा पूण म्हजो तेको एकंदरीत एज अ सरकार म्हणून आनी एज अ पक्ष म्हणून आमी जो निर्णय जो पक्षान किंवा आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या केंद्रान आनी गोंयान जो घेतिल्लो आसलो ताजे बरोबर समर्थपणे आमी ठाम आसतलो थँक्यू सर